गरज पडल्यार हांवूय सांगाक करता. सो अशें कांयच आमचें कांयच ना. सो ऑल द बेस्ट. आनी आमी दोगोय फुडले फावटी आमदार जातले अशें आश्वासन तुमचे कडेन घेता, म्हाजे कडेन ना, तुमचे कडेन घेता. आनी ताका परतून एकदां ऑल द बेस्ट म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. इश्टागतीचे नाते हे तशेंच यशस्वी जावनी तशेंच जैतिवंत जावनी तुमकां मना खातीर सांग देव बरें करूं म्हणटा. आणि मॅडम पण कितें म्हणटा, दोगां जाणां बरोबर आसा जाल्यार उदरगतीन जातीच जैतिवंत आमी सगळींच जाणां जाती. दोगांकूय फुडल्या वाटचाली खातीर भरभरून अशा टाळयांचे आसा त्यो फावो करून दिवया. आणि हांव मागता आमचे सिद्धार्थजी हांचे लागीं की तांणी ह्या खिणाक आपलें उलोवप जें आसा थोडक्यान करचें. आयज आमच्या सुभाष भाऊ गोंय राज्याचे मिनिस्टर हांकां आमच्या वाडदिवसाक 17व्या वाडदिवसाक उमेदीन परबीं खऱ्यांनीच आमच्या आमदारान निलेश बाब गांवकारान सांगलां तशें खऱ्यांनी यंग एंड डायनेमीक सदांच म्हाका दिसता कितलींशींच वर्सां तांकां पळयल्यार आनी म्हणपाक मेळटलें. कित्याक 60 वर्सां जालीं हे केन्नाच आमी पळोवन आनी हे दिसची ना. तेंचे तारुण्य हे अशेंच उरचे आनी आमचो सगळ्याचो देवाचो आशिर्वाद तेंचे सदांच आसतलो. गोंय राज्याचे बरे माननीचे आमदार आनी आमचे मंत्री जेणे गोंय राज्याचे लोकांक म्हाका दिसता आयज भारतीय जनता पक्षाचे एक बरे कार्यकर्ते आनी म्हाका दिसता अखेरच्या अखेर मनशां मदीं काम करपाक आनी तेंचे मदीं पावपाक आपल्यो सगळ्यो गोंय राज्याच्यो स्किमी आनी बाकीचे हे सगळे पावपा खातीर तेणी आयज काम केल्लें आसा. फुडाराक दोन्ही आमदार आसात, निलेश काब्राले आसा, आमचे सुभाष बाबूय आसा. दोगूय जाण फुडाराक आमदार आसचे अशें देवा कडेन हांव मागता. आनी आमदार उरतले हे आमचे सगळ्याचे तुमचें आश्वासन आसा. आनी फुडाराक गोंय राज्याक जितले लोकांचें काम करपाक जाय ते तेंच्या दोगांच्या हातीन आमी करून घेतले अशें मागून हांव देवा कडेन मागता की तांकां दीर्घ आयुश्य दिवचें, आरोग्य दिवचें आनी सगळ्यांनी सगळ्यांचो आशिर्वाद तेंचेर आसचो. थँक्यू. समज युवा शक्ती बरोबर आसा जाल्यार आमी जायतीं स्वप्नां साकार करपाक शकता हाची जाणविकाय आमकां जाल्यार तुमकां विशेष देव बरें करूं म्हणटा की तुमी तुमचे विचार ह्या खिणाक मांडटाय. त्याच बरोबर आमचे मदीं उपस्थित आशिल्ले म्हाजे सभापती राजेश पाटणेकर सर, म्हाजे आमदार म्हणून तांणी खूब बरें कार्य केल्लें आसा. तांचे उपस्थितीक आमी विशेष आभार व्यक्त करता. आणि आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री ह्या खिणाक हांगासर पावता. नेटान टाळयांचो गजर आमी सुरू करुया आनी व्हड्या उमेदीन तांकां ह्या माटवान आमी आपणें दिवया, तांकां आमी येवकारुया. त्याच बरोबर आमच्या संघटनात उपस्थित आसात आमचे खासदार सन्माननीय सदानंद भाऊ तनावडे सर, त्याच बरोबर आमचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी सर. आणि ह्या सगळ्याच्या सांगतान आमी हो वाडदीस हांगासर व्हड्या उमेदीन मनयतात. थँक्यू सो मच फॉर दिस ओकेजन. इट्स ट्रुली अप्रिशिएटिंग. तुम्ही खरेच आमच्या ह्या खासा कार्यक्रमाक हांगासर आयल्या. ह्या कार्यक्रमाची शोभा आणि उंचाय वाडयल्या तरी तुम्हाला काजो सांग देव बरें करूं म्हणटा. Today, on behalf of all the Governments, Honorable Minister, Chief Minister is extending the best wishes to Honorable Minister Subhash Baldesai sir. पुराय गोंयकारांच्या वतीन आयज ते खासा तांकां हांगासर विश करता आनी खरेच खूब बरें दिसता ह्या सगळ्यांक एका बरोबर हांगासर पळयत आसतना. पर्पल फेस्टाच्या आयोजनापासून ते सगळ्यांची सेवा करप बद्दल सरचे तांचे हे कार्य आयज आमी ज्योतिवंत जाताना पळयता. हांव म्हाका सदानंद भाई तनावडे हांचे लागीं की तांणी आनंदीत अशी परबी जी आसा ती ह्या खिणाक हांगासर आमकां सगळ्यांक फावो करून दिवची. सुभाष फळदेसायच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान आमचे बरोबर हांगा उपस्थित आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, हांगा व्यासपीठाचेर आशिल्ले सगळेच आमदार, पार्टीचे ऑफिस बेरर, आदले खासदार, हांगा पत्रकार आनी उपस्थित मोठ्या संख्येन आमी भितर येवपाक बरोच वेळ लागलो. जितले हांगा आसा तेचे 4 पट लोक भायर आसात. हे सुभाषाक खास करून शुभेच्छा दिवपाक आयल्या, आशिर्वाद दिवपाक आयल्या गोंय भरले आनी सांग्याच्या सगळ्या भावांनी भयणांनो. हांव वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता आसतनाच सुभाषान गेली कितली वर्सां तरी सामाजीक क्षेत्र आसतलें, राजकीय क्षेत्रा भितर काम केलें. सगळ्यान व्हडलो गूण ज्या तरेन हार्डवर्क जे आसा हें जर कोणा कडल्यान शिकप जाल्यार तें सुभाषा कडल्यान. एखादी गोष्ट हार्डवर्क करून मेळोवपाक जाय ही सनोदीत तेजे कडल्यान शिकपा सारके बरेच गोष्टी आसात. आनी एखाद्याक जर पावलो आसत जाल्यार आउट ऑफ द
कर्तव्य उचलून ताका मदत करप हो गूण त्याने सदांच आत्मसात केल्लो आसा. आज ताचो 60वा वाडदिवस. हांव ताका 60व्या वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता. त्याचे कार्य जे आसा ह्या कार्याची याद सदांच सगळ्या लोकांक आसा आनी ताका सदोदीत साथ जी आसा ती अलका वहिनीन ताका सदोदीत साथ दिल्ली आसा. कारण एखादें काम करता आसतना पायरीची साथ तितलीच मेळूं जाय. ती साथ सदोदीत तिने ताका दिल्ली आसा आनी म्हणून परत एकदा सुभाषाक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी तुम्ही सगळे बऱ्याच जाणांक उबे आसात भायर, तरी पण सगळ्याच जाणांक सुभाषाक मेळपाक लागून आयिल्ले आसात. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता आनी म्हजे उलोवप थांबयता. देव बरें करूं. चढांचा देव बरें करूं. स्वयंपूर्ण गोंयचे शिल्पकार आणि उदरगतीचे जनक गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री ह्या खिणाक आपल्या उतरांतल्या तांकां वाडदिसा निमतान खास अशें परबीं फावो करून दितात. बाब सुभाष फळदेसाय आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, DDW मिनिस्टर हांचो वाडदिवस. वाडदिवसाच्या निमित्तान समोर उपस्थित आशिल्ले सांगे भागातले आणि पुराय गोंयभरांतल्यान आयिल्ले भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, ताचे हितचिंतक मोठ्या प्रमाणात उपस्थित असतात. म्हाका दिसता सगळ्या भागांनी जाल्यार एकदम खूप गर्दी जातली, म्हणून ज्या पद्धतीची व्यवस्था आहे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूप बऱ्या प्रमाणात हांव सकयल्यान वयर येयसर हांव सगळी व्यवस्था पळयतालो. खूप व्हडली व्यवस्था केल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक खरोखरच त्यांचे खूप खूप व्हडले अभिनंदन. आयच्या खासदारा कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद कानवडे, आमदार बाब निलेश काब्राल, त्यांचे भाषण नुकतेच तुम्ही सगळ्या जणांनी ऐकला. बाब पेमेंद्र शेठ, महेशचांद, दिलकरचांद, आमचे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, NRI कमिशन आणि माजी खासदार बाब नरेंद्र सावयकर आणि भारतीय जनता पार्टीचे बाकीचे सगळे लिडर्स येऊन गेले. आमचे अध्यक्ष बाब दामोदाय थोड्याच वेळात पावपाचे आसा. हांव सगळ्यात पयली गोंय सरकारच्या वतीन आणि समेस्त गोंयकारांच्या वतीन बाब सुभाष फळदेसाय हाका वाडदिवसाची उर्वरीत परबीं भेटयता. तशेंच भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हांव ताका वाडदिवसाची उर्वरीत परबीं भेटयता. आमी म्हणटा की सुभाष कसलेंय जर काम दिलें जाल्यार तो लाख मारीन तिथे पाणी काडीन, हें तेजें ब्रीद वाक्य आसा. कारण तेजें कितेंय काम सोंपोवपाचें आनी आमी बिंदास रावपाचें. आयज पर्यंत जे जे काम सोंपयलां तें तेणी करून दाखयना. सगळ्यात व्हडली अचिव्हमेंट जे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी तेजी तोखणाय केल्या ते म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल. हांव खरोखरच तुज्या मनापासून तेजें अभिनंदन करता. ही संकल्पना ताजी आणि बाप्पा गुरुप्रसाद पावसकर ह्या दोगांय जाणांनी संकल्पना मांडली आणि तांच्यांनी हो पर्पल फेस्टिवल करून दाखयलो. आणि पयले फावटी की पुराय देशात अशा पद्धतीचो कार्यक्रम करप म्हणजे आपल्याकडे जे डिपार्टमेंट दिता त्या डिपार्टमेंटांतल्यान सुद्धा खूप बऱ्या पद्धतीचे काम कितें करूं येता, कोणा खातीर करूं येता हे तेणें आयडेंटिफाय करून त्याच्या खातीर काम केलें. हांव मनापासून तेजी तोखणाय करता. आणि सगळ्यात व्हडलो हांव मुद्दामून जे एप्रिशिएट करता, कारण म्हाका फाटलेय फावटी तुमकां सांगला आसतलें, म्हाका एका कार्यक्रमाक आपयलो. म्हाका म्हणालो दोतोर पाय दिवपाचो कार्यक्रम हांव म्हणलो. हांवें म्हणलें पाय दिवपाचो, कोणाक पाय दिता काय म्हणलो. नाजाल्यार म्हणलो यो तूं म्हणालो आमी पाय दिवपाचे. हांवें तेन्ना 1-2 लोकांक बी ते पाय दितले, आर्टिफिशियल लेग घालपाचो आसा, 2 लोकांक बी दितले दिसता अशें म्हाका दिसलें. आनी हांव म्हणलें येतलो बरें आनी 2 मिनटान वयतलो म्हटलें. कारण म्हाका म्हणलें मिटींग आसा आनी तें खूब गडबडी ना म्हटल्यार. परवरी तेंच्यांनी आपल्या त्याच ऑफिसाच्या सकयल गोंयभरांतल्यान 200 लोक तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केले आनी थंयसर हाडलेले. आनी त्या 200 लोकांक आर्टिफिशियल पाय दिवपाचें काम हे त्याच्या डिपार्टमेंटात केलें. हांव खरोखर सांगता हांव सरप्रायज ज्या पद्दतीन त्या लोकांनी सरकाराक धन्यवाद दिलो, ताका धन्यवाद दिलो. ताणी पयले फावटी आनी तांच्यो ज्यो रिएक्शन्स आसल्यो की आमी पयले फावटी म्हणपाक लागले आमी धांवंक शकता, आमी चलोंक शकता. हे आमकां जर कोणी दाखयले आसत जाल्यार तुज्या सरकारान दाखयले आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान दाखयले. ताका पांयूच नासलो, तो चलपाकूच शकनासलो. तो मनीस अक्षरशः पांय लावन धांवतालो. एक तर मनीस ताका दोनूय पांय नासले, तो फक्त त्या व्हीलचॅराचेर हाडिल्लो, ताका दोनूय पांय लावन तो जेन्ना धांवपाक लागलो ताच्या फॅमिलीच्या आनी ताच्या दोळ्यांतले अश्रू जे आनंद अश्रू जे आसले पळय न्ही हे खरोखर तांकां पळोवण्यात बी आसलें. तब्बल हांव 2 मिनटां खातीर गेलो, 1 वर त्या कार्यक्रमाक उरलो. तो कार्यक्रम पळोवन की इतक्या बऱ्या पद्धतीचें काम म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट करूं शकता हे तांच्यांनी त्या निमित्तान दाखयलें. आनी वेरियस अचिव्हमेंट आसतले, प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आसतले किंवा स्पायनल रिहॅब सेंटर आसतले. हांवें कित्याक सांगता, कारण ह्या डिपार्टमेंटा कडेन पळयता आसतना लोक म्हणजे सोशल वेलफेअर ह्या भावनेंतल्यान पळयता. हांव सांगता म्हणजे लोकांचो पळोवपाक सोशल वेलफेअर मरे तें अशें पळयतात. पण तातूंतल्यान पयले फावटी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र
जे GMC एस्टाब्लिश जालें इट इज आफ्टर इंटरनॅशनल कॉपर फेस्टिवल ताजी इनिशिएटीव आशिल्लें तातूंतल्यान तें जालें. आज गोंयभरांतल्या दिव्यांग लोकांक फुकट जे लागतात ते इक्विपमेंट जे ताका जे लागता व्हीलचॅरा पासून ते बाकीचे सगळे फुकट दिवपाचें काम जे प्रधानमंत्री दिव्यांग केंद्र गोवा मेडिकल कॉलेजीत आसा हांगासर आमी करता. आनी दुसरें आयज पर्यंत गोंयांत स्पायनल रिहॅब सेंटर नासलें. स्पायनल रिहॅब सेंटर म्हणजे कितें? स्पायनल कॉर्ड जर एखाद्याचो व्हडलो फाटीचो कोणो तर ताका रिहॅबिलिटेशन ट्रिटमेंट दिवची पडटा, ताका फिजिओथेरपीची ट्रिटमेंट दिवची पडटा. ते सेंटर आमी आमच्या केशव सेवा साधनेचे बांबोळे आशिल्ले सेंटर हांगासर पयले रिहॅब सेंटर एस्टाब्लिश केले. आनी तेय बी त्या सेंटराच्या उद्घाटनाचोय हांव तुमकां प्रसंग सांगता. म्हापशांतले एकटे एक्सिडंट जाल्ले चली आमचे जे 24 ते 25 वर्साचे तेणी म्हाका म्हणपालें मुख्यमंत्री आपूण खूब खूब तुजे आभारी आसा आनी मंत्र्याचे आभारी आसा. म्हणलें कित्याक गो बाय? तर म्हणाले फाटलीं 4 वर्सां आपूण ट्रिटमेंट घेवपा खातीर चेन्नय वयताले आनी दर म्हयन्याक म्हाका 2 फावटी चेन्नय ट्रॅव्हल करचें पडटालें बाय एअर. म्हाज्या पेरंट्सांक ते एफोर्डेबल जायनासलें. आज तुमी हे सेंटर हांगा केल्ल्या कारणान म्हाका ट्रिटमेंट हांगा घेवपाक मेळटा. ती तेजी जी आसली पळय ही खासियत स्पायनल रिहॅब सेंटराची. अशी पॅलेटिव्ह कॅर सेंटर म्हणजे जे आमी म्हणटा की जेका लास्ट जिते मनीस पावता तेका पोट पळयनात एकदां ताजी काळजी घेवपाचें काम आमी पॅलेटिव्ह कॅर सेंटरची स्कीम केली. आनी आमी हांगासर फोंड्या हांगासर आमचे दिलासा सेंटर हे ताज्या मार्फत अश्यो वेगवेगळ्यो आसतल्यो. पण एनी हांव सांगपाचो उद्देश इतलोच की भारतीय जनता पार्टीचें सरकार फाटलेल्या दड्ड्याल्या खातीर अंत्योदय तत्वाचेर काम करतो. मनीस कदाचित केन्ना केन्ना ताच्या घरांतलो ताची काळजी घेयना, वेगवेगळ्या कारणां खातीर आसतलो. कदाचित आर्थीक परिस्थिती कठीण म्हणून घेवंक पावना आसतलो किंवा ताचे कडेन दुर्लक्ष करता. ताच्या कडेन पावपाचें काम म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हे सातत्यान करता आनी हाज्याय फुडें मंत्री म्हणून बाब सुभाष फळदेसाय करतलो हाची हांव खात्री घेता. आनी नक्कीच ताच्या कडेन दिल्ले आतांचे DDW डिपार्टमेंट हातूंतल्यान जरी थोडीशी लोकांक कळ सोंसची पडली आसत जाल्यार थोडी लोकांनी कळ सोंसची. उदक सगळ्या जाणांक दिवपाचें 24 वरां न जाल्यार 4 वरां उदक जे आसा पळय न्ही निश्चित लोकां पर्यंत पावयतले हाची हांव आश्वस्त करता. तो करीत आसतलें काम सगळ्यां खातीर रात आनी दीस जे आपल्या जे काम जे हांव पळयता मंत्री जावन एकदां आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन झगडटा असलो मंत्री हांवें पळोवंक ना. तर असलो मंत्री कोण जर आसत म्हणजे तो लोकां खातीर पळयलो जाल्यार आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन झगडटा आनी वयल्या लोकांक फोन करून सांगता तुज्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कितें तें सांगा म्हणून. म्हणजे कोणा खातीर आसा तर लोकां खातीर आसा. म्हणजे आपल्या लोकां खातीर वेळ पडलो जाल्यार म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन झगडोवपूय बी फाटीं फुडें पळयना. अशा पद्दतीन काम करपी बाब मंत्री सुभाष फळदेसाय 24/7 हांवें पळयला. एकटो एकदा तर थंय बुडून एक्सपायर जाला तेजी बॉडी आपुणूच काडपा खातीर आपूण तयार. फाटले फावटी आमी काणकोणाचे नेता आसतना हांव तुमकां प्रसंग सांगता आनी म्हाजे भाशेन सोंपयता. नरेंद्र म्हाजे कडेन आशिल्लो. काणकोणांतलो एक कार्यक्रम करून आमी सगळे जाण येताले आनी काणकोणांतल्या त्या हातूंत गाडी पडलेली आमकां दिसली पाडी हांगासर. गाडी पडली आनी त्या गाडयेक जवळपास फाटल्यान बसलेले लेबर लोक 8 ते 10 काय 12 जाण सुमार आसले. हांवें ठरयलें तितक्यात म्हाजे सगळे सेक्युरिटी फोर्सीस सगळे जाण देंवले आनी ते काडपाक लागले. हांव वयल्यान सदांतर टॉर्च घालपाचेंच काम करतालो आनी आमी पळयताले आरे कितें जाता सगळी चौकशी वयर काडला ताका धाडटा म्हणून. पळयत जाल्यार सुभाष फळदेसाय डायरेक्टली सकयल पावलो तेंच्या वेळा आनी एकट्या भुरग्याक एक्सेप्शन ताचो पांय म्हणटा हातीन धरून तेणी वयर हाडलो. ओके हातीन धरून स्वता वयर घेवन आयलो आनी ताज्या उपरांत ताका आमी हॉस्पिटलांत धाडलो. त्या भुरग्याचे प्राण वाचयले. म्हणजे हांवें कित्याक सांगलें एकदां तेन्ना काम करपाचें जालें तो विसरून वता आपूण मंत्री आसा म्हणून. माणुसकीच्या दृश्टीचें काम करता पयलीं हें म्हत्वाचें काम आसा सातत्यान. तेणी अशा पद्दतीचें काम हें सदोदीत लोकां खातीर केलां. आयच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव सुयश चिंता लोकांची सेवा करपाक राजकीय प्रवास ताचो असोच अखंडपणे चालू उरतो आनी उरतलो हाची खात्री दिता. म्हाका खात्री आसा तुमी सगळे जाण तेजे सदोदीत आशिर्वाद दीत येयल्ले आसात तेका भारतीय जनता पार्टी खातीर. हे आशिर्वाद अशेंच म्हणजे सगळ्या घरांची सेवा करपाक गोंयची सेवा करपाक देवान ताका आनीकूय साथ दिवची. तुमी सगळ्यांनी साथ दिवची इतकेंच सांगता आनी ताका वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी मागीर दवरून सोंपयता. देव बरें करूं. सर देव बरें करूं. जेन्ना टॉर्च घालून आमच्या फुड्यान आसता तेन्ना राज्याच्या उदरगतीचो कोणो हो तितलोच सक्षम जावपाक शकता हाची जाणविकाय तुमच्या उदरांतल्यान जाल्ली आसा.
खूप खूप घाईवरून येता. आयज म्हजो 60वा वाडदीस. म्हाका केन्नाय दिसलेंच ना की हांव सिनियर सिटीजन जालो म्हणून. पूण तरी आसतना आयज म्हजे सगळे विधानसभेचे अर्ध्या परस चड वांगडी म्हज्या ह्या म्हाका शुभकामना दिवपाक, म्हाका शुभेच्छा दिवपाक आयले आदरणीय मुख्यमंत्री, आदरणीय सगळे आमचे सदानंद भाई तानावडे खासदार, सगळ्यांची नांवां घेना सगळे आमदार, चंद्रकांत बाब शेटे, प्रमेंद्र शेठ, निलेश बाब काब्राल, राजेश फळदेसाय, आमचे सिद्धार्थ देसाय, नरेंद्र भाई सावयकर, सगळे सरपंच खूप लाईन सगळे पावले आसा. म्हाका कोण तरी सांगतालो चर्ची कडेन लाईन पावल्या. तरी आसतना आयज 1-2 मिनटां भितर आमी सोंपयतले. हांगा आयले बद्दल हांव सगळ्यांचे खूप मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे गांवांतल्यान अजून 30-40 किलोमिटराचेर सायजिणीचे भाव 2 वरां हांगा लायनीन आसात. हांव माफी मागता पूण तुमचो हो प्रेम आसा, तुमचे जे ऋणानुबंध आसा आनी तुमचे जे म्हजे बद्दल जी भावना आसा ती दाखोवपा खातीर तुमी हांगा दिसत रावल्ले आसात. खूप खूप उशीर जाल्लो आसा पूण तरी आसतना तुमी हांगा रावल्यात. म्हाका खबर आसा की हांव दनपारच्या 4 सावन तुमच्यो शुभेच्छा स्विकारपा खातीर आसा. सकाळी 2000 लोक हांगा येवन गेले आनी आतां परत एक फावटी हो सुरू जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता की 12 नंतर पसून हें चालू उरतलें. पूण त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक म्हजेर दाखयल्या त्या प्रेमा पोटी एखादे वेळी रिजर्वेशन जालें म्हणून कोणाक दिसलें की गेलो म्हणून. पूण तरी आसतना आयज इतकी गर्दी दिसता की सुभाष फळदेसाय हो गेलो काय ना, प्रॉब्लेम काय जायना. म्हणूनच आयज इतको तुमचो मोग आणि इतको तुमच्यो भावना म्हजे कडेन अटॅच आसात. आदरणीय मुख्यमंत्र्यान आयज ज्या रितीन आमकां सांगलें आसा की आयज काम करपाची पद्दत ही तोखणाय केल्ले बद्दल हांव ताचें खूप खूप अभिनंदन करता. देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या सगळ्या क्राउड जे आसात आमचे आदरणीय आमचे कार्यकर्ते, जी व्यवस्था मुख्यमंत्र्यान तोखणाय केल्ली आसा, जाता त्या परीन कशी मदत करपाक जाय त्या परीन एकेका मनशाक हांगा पावोवपाचे ते कार्य करतात. गेले ते 3 दीस म्हणजे 200 कार्यकर्ते हांगा रात दीस काम करतात. संपूर्ण परिसर तांणी गजबजलेलो केल्लो आसा. म्हणून परत एक फावट मन काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. आणि ते शिवप्रेमी असतात आणि शिवप्रेमी असतात कारण म्हाका दिसता त्या छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जय जयकार सुद्धा तितल्याच बरो उमेदीन जावपाक जाय. आणि म्हणून सगळ्यांनी एका सुरान तांकां ह्या खिणाक विश करूया. तांकां दीर्घ आयुष्य मेळचें, तांकां बरी भलायकी मेळची हाची आमी प्रार्थना करूया. व्हड्या उमेदीन एका सुरान एका तालान तांचे खातीर हे वाडदिसाचें गीत आमी गावया. And ladies and gentlemen, let's begin with the countdown. Say together with me, it's 5. सगळ्यांनी उभे राहून घेवचे उपकार करून बेगीन नाच. आमची ऊर्जावान मंत्री हांगासर आसा, तितली उर्जा आमी दवरया. It's 5, 4, 3, 2